आयज हे मिटिंगेक आमचे मदें हाजीर आसा शुइनचो मेयर बाबशेक, हेर माचयेर आशिल्ले मानिस्त आनी हे मिटिंगेक हाजीर जाल्ले म्हाज्या चोडा मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांनो, थोडीच चारूच गोश्ट्यो तुमकां गोंय साहेबा वयल्यान हांव तुमकां सांगता. गोंय साहेब जल्मलो 7 एप्रील 1506 स्पेन गांवांत जल्मलो. तो सोंपलो 3 तारखेर डिसेंबराचे 1552. गोंय साहेबाची कूड 16 मार्च 1554 गोंयांत पावली. पाप साहेबान गोंय साहेबाक एक सांत म्हणून परगटलो 12 मार्च 1622. आयज गोंय साहेब गोंयान आसल्यार 470 इयर्स गोंय साहेबाक गोंयान आसल्यार बगता. ही जावन आसा गोंय साहेबाची हिस्ट्री. आतां मोगाच्यानो गोंयान थोडेच नश्टी मनीस आसात. तुमकां खबर आसतली 3 फावटी गोंयांत उजो कसो पेटलोलो. एक म्हणटा तो पयलो गोंय महाराष्ट्रान घालपाचें आसलें. बांदोडकार तेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो. तेन्ना गोंयाक उजो कसो पेटलोलो की गोंय महाराष्ट्रान वता. साल्वार केले आमकां डॉक्टर जॅक सिकेरान. दुसरो उजो पेटलो म्हणटा तो कोंकणी आनी मराठी जाता. तेन्ना लोक सगलो हुसांबूड जावन गोंयभर आमकां कोंकणी जाय, आमकां कोंकणी जाय. फ्लोरियन मडगांवचो हेणे आपलो जीव दिलो. 14 आक्षीचे भाव कोंकणीपाचो सोंपले. हो जावन आसा दुसरो उजो गोंयांत. आनी तिसरो उजो म्हणटा तो सुभाष वेलिंगकारान ओकमानाची उतरां उलोवन गोंय साहेबाक डिसरिस्पेक्ट तेणी केलो. आतां हो उजो पालोवपाक गोंयकार भाव भयणां तुमी लंडन शारांत आयज ह्या शारांत हो उजो पालोवपाची तजवीज कोत्तात. हांव आतां सुमार 2.5 म्हयने जाले हांगा येयला विजिटिंगाक. तेन्ना जायते फ्रेंड सर्कलां गोंयां हांव घरांनी पावलां. जेन्ना भितर सोदताच देवाचें पायणेल आसता, सगल्या घरांनी गोंय साहेबाचो एक मुर्ती वो फोटो दवरलेलो आसता. कित्याक कित्याक तुमी दवरला फोटो? आमकां गोंय साहेबाचो मोग आसा. आमी वो तुमी परदेसान येयल्यात पोटाक लागून. गोंय साहेबा कडचे मागोन येतात. आतांच एकल्या भावान आमच्या सांगला की गोंय साहेबा कडेन आपूण मागोन येयलोलो, ते परदेसान वेता, आमकां साल्वार कर. गोंय साहेब जावन आसा एक नेकेत्र गोंयकारांक. गोंय साहेब जावन आसा एक नेकेत्र आख्ख्या संवसाराक. असले नेकेत्र खंयच ना. आयज सुभाष वेलिंगकार म्हणटा ताचो DNA टेस्ट करात. दुसरें उतर ताणें म्हटलां तें मोडें. तिसरें उतर ताणें म्हटलां पुर्तुगेजाचे खूंय वो चाडटालो म्हणजे पांय लेवतालो. ही अपमानाची उतरां कित्याक गोंय साहेबाक? हे गोंय साहेबाक म्हणत जाल्यार आमी गोंयकार केन्नाच ओगी रावपाक ना. आयज हो उजो 3 कडे गोंयांत पेटलोलो, पूण गोंय साहेबाक लागून जे गोंयकार एक परदेशान आसा
तितल्याकूय संवसाराक उजो पेट्टलो आसा. आतां दुसरें म्हणल्यार चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा. दोन गोश्टी हांव तुमकां तुमच्या नदरे मुखार तेजे घालता. जेन्ना पारेकर सीएम आसलो तेन्ना डबल ट्रॅकिंगाक सेंट्रलांसान एक ऑर्डर धाडलेली की डबल ट्रॅकिंग आमकां हिंगा जाय म्हणून गोंयांत. तेन्ना पारेकर चीफ मिनिस्टर आसतना तेणें एक स्टेटमेंट काडलेलो की आमकां डबल ट्रॅकिंग गोंयांत नाका आनी आपूण आसोर हो डबल ट्रॅकिंग आपूण करूंक दिवची ना. पारेकर सोंपलो. उपरांत प्रमोद सावंत येयलो. डबल ट्रॅकिंग पास जालें. आतां एका रिपोर्टरान ताका विचारलें, पारेकरान सांगलेलें की आमकां हेजेर रेव्हेन्यू कितेंच मेवची ना जाल्यार तूं हें कित्याक कोत्ता. तेणें स्टेटमेंट दिलो. परत ताका सांगलें की हें पारेकरान केन्नाच उलोवंक ना. ताका रिकॉर्डिंग मॅच करून दाखयलें दोगांयचें. जाल्यार तुमी म्हाका सांगात कोण फोट उलयता. आयज गेल्या फाटल्या दिसांनी फादर बॉलमॅक्साक शिवाजी महाराज ते देव म्हणटात. आमी काय ताका कांयच म्हणूंक ना. फकत बॉलमॅक्सान आपल्या शर्मांत कितें म्हणलेलें तें तुमकां सारकें घालता. शिवाजी महाराज एक वॉरियर, झुजपी, सांबाळपी, आमचे इंडिया देश सांबाळपी हिरो तो इंडियेचो. करेक्ट. देव न्हय तो. ही उतरां आनीक सुभाष वेलिंगराची उतरां मॅच करात. काय बरे भाशेन तेणें सांगलेलें. तो हिरो, तो वॉरियर आनी सुभाषाची उतरां कितें. आमचो देव तो, आमी मानतात तेका. तेन्ना प्रमोद सावंतान सांगलेले जे कोण रिलिजियस सेंटिमेंट हार्ट कोत्ता तेका आपूण कडक ती कडक कारवाई दितलो. सुभाषान इतलें उलयलां. दिल्या प्रमोद सावंतान ताका सजा ना. हेजे वयल्यान कळटा प्रमोद सावंत एक डुप्लिकेट मनीस. कित्याक कायदो सगल्यांक एकूच आसूंक जाय. ताकाय भितर उडयला, एकाय भितर उडय. आयज कोणाचेच आयकना. काल लाठी चार्ज केल्या लोकांचेर. त्या प्रोटेस्टाक एक सांगचें म्हणल्यार उमेद दिसली म्हाका लोकांक पळोवन. हिंदू भाव कितले आसले मिटिंगेक, मुस्लीम भाव कितले आसले. कित्याक जाय ते प्रोटेस्टाक येयलेले. तांकां मोग आसा गोंय साहेबाचो. आनी एक सांगात म्हाका तुमी, आयज प्रमोद सावंत तेजेर एक्शन घेवपाक करिना अशें म्हाका दिसता. जाल्यार आमचे क्रिस्तांव भाव जायते गव्हर्मेंटान MLA आसात. कितें कोत्तात तुमी. देवळां साफ कोत्तात. हें पळयात. आमच्या क्रिस्तांवांनी एक MLAनी एक युनिटी धरून प्रमोद सावंताक सांगूंक जाय तेजेर प्रेशर हाडपाक जावं तेका कितेंय करून अरेस्ट कर. आमचेच मनीस आमकां सकयल उडयतात. आता गोंय साहेबाचे फेस्ता दीस सगळे चीफ मिनिस्टर आणि मिनिस्टर आणि येवन फुडें लग्जरी लायफ दियात म्हणजे VIPs बसतात ते फुडें कोदेली घालून बसतात. ह्या मनशाक रायट आसा. आमचो एक रिक्वेस्ट बिशपाक, जरी तर आमच्या धर्माक ते दुखयतात आणि क्रिस्तांव हे आमदार आसात
ते तर आमकां सपोर्ट दिना तुम्ही मिसाक घेयना जाल्यार कोता येता म्हाका राती एक आमी अशेंच एक फंक्शनाक तीग जाण हिंदू भाव आसले तिगाय हिंदू भावांक हांवें आमच्या मदें दवरले आनी तांचे लागीं एक प्रश्न विचारलो हांव तुमचे लागीं मागता गोंयांत कितें जालें तें आमी हिंगा रिपीट करची न्हू आमी देवूळ कितें कोणाचें कांय वायट उलोवची न्हू प्लीज वेरी इम्पॉर्टंट आयज आमी एकठांय जाल्यार हिंगा युनिटी दाखोवपाक दुसरे धर्माचें कांय उलय नाका प्लीज ओके थँक्यू इंत्याज हांव मातशें रॉंग उलयला ओके खरेंच गोंय साहेबाक तुमी इतलो तेंको दिला तसोच दुसरे जावं ते अमेरिकाक जावं खंयच्याय दुसरे कंट्रीनी असोच तुमी ह्या आमच्या माध्यमांतल्यान ही मेसेज आख्या संवसाराक पावयात गोंयकार भाव जो कोण दुखला अशेंच एकवटान तुमी रावात आनी गोंयकारांकूय सांगता हे आमचे लंडनकार भाव गोंय सोडून येवन आपल्या पोटाक लागून येयल्या आनी गोंय साहेबाक स्पेशली तेणी मोग दाखयला हांव एक गोंयकार विजिटिंगाक येयला हांव गोंयच्या नांवान तुमकां लंडनकारांक सगल्यांक सॅल्यूट मारता देव बरें करूं हिंदू भावांचे सांगता ते तिगांयकूय हांवें लायनीक धरले आनी ताजे लागीं विचारले हॅलो तिगूय हिंदू भावांक हांवें विचारले बाबा तूं गोंय साहेबाक मानता तेणे रडोन सांगले तेजो व्हिडिओ आसा आपल्या आज्यान आपल्या पायक सांगलेलें गोंय साहेबाचेर आमचें सगळें गोंय चलता पायन आमकां सांगलें गोंय साहेब आमकां राखता आपूण म्हाज्या फुडले पिडयेक सांगतलो तो सांगून रडलो दुसऱ्यांनी सांगले आमी गोंय साहेब खरेंच मानतात आनी गोंय साहेबाक कोडे चालूंक जावची ना आनीक एक शेवटाक लास्टाक सांगता तुमकां 470 वर्सां गोंय साहेबाक गोंयां येवन रावलो तो बाजिलिका बॉन जेजूस इगोर्जेन तो आसा आमी सगळे मरण वेतले ह्या संवसारान कोणूच रावंक येवंक ना एक मात सांगता केदेय व्हडले मनीस गोंय साहेबाक काडूंक येयत हें केन्ना शक आसपाक ना गोंय साहेब गोंयचो साहेबूच आसतलो आनी मोरो चोऱ्या पिडगेचे पिडगे तो तेच इगोर्जेंत उरतलो तुमी शांतिकायेन म्हजी उतरां आयकली म्हणून हांव चड आनी चड तुमकां देव बरें करूं